प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आमचें शुवर्तमान जावन आसा माथवाची 18वी चीट 15 ते 20 पर्यंत. आनी आयज जेजू कसली शिकवण दिता. तो म्हणटा जो पाप आदारतो भाव आमी समोन घडूंक जाय जाल्यार केन्ना आमच्या भितर इगोर्जेन आमच्या फॅमिलीन आमच्या कुटुंबांनी कोण तरी आमकां अपमान करतलो, कोण तरी आमकां वायट करतलो. आनी जेन्ना आमी खरेंच जेजूचे भावार्थी आसा, आमी जेजूचेर सत मानता, आमी खरेंच आमकां क्रिस्तांव म्हणटा, तेन्ना जेन्ना कसलेंच आमी आमच्या मदें चूक आसता, कोणें आमकां वायट करता, तो जेजू आयज कसली शिकवण दिता. तो म्हणटा कोणेंय तुमकां कितें वायट करूं, कसलें वायट करूं, कसलें दुसरें काम करच्या पयलीं तुमी दोगूय मेळात आनी भासाभास करून जे चूक घडल्या, जें तुमकां अपमान घडला तें मिटोवपाक तुमच्या मदें तें मेळोन तुमी दोगूय तें सगळें काबार करूंक जाय. ताजे उपरांत कितें म्हणटा जेजू, समजा तुमी मेळ्ळ्यार आनी तो भाव तुजें आयकोंक तयार ना, तें मिटोवपाक तयार ना, ती जी चूक आदारली ती मानूंक तयार ना, तो कितें म्हणटा, आनीक दोगांयक तिगांयक गोंयकी लागून घे तुजे बरोबर आनी त्या भावा कडेन वच आनी हें मिटोवपाची जी तयारी करपाची आहा ती कर. म्हणजे जे गोंयकी येतात, 2-3 गोंयकी तुजे बरोबर येतात, ते आयकतले ताणें कितें म्हणलां तें, तुवें कितें म्हणलां तें, आनी तेज्या उपरांत जें घडलां तें मिटोवपाक आतां त्या गोंयकी 2 गोंयकी लोकांची गरज. आनी ते आतां थंयसर कोणाची सायड घेनासतना ते थंयसर आसतले. आतां तें केल्या उपरांत समजा तो दुसरो भाव जें कितें वायट घडलां तो आजुनूय आपली चूक मानूंक तयार ना, तो मिटोवपाक तयार ना, भोगसुपाक तयार ना, तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, वसा आनी इग्रोज मातेक सांगा, सगल्यांक सांगा की हो भाव खरेंच मानूंक तयार ना, तो आपली चूक मानूंक तयार ना. आनी जेजू म्हणटा तेन्नाच की ह्या भाक एका टॅक्स कलेक्टर भाशेन वा एका ऑन भावार्थी भाशेन ताका मानून घे. म्हणजे कितें, जो भाव हें मिटोवपाक तयार ना, भोगसुपाक तयार ना, हें जे संबंद तुटला तो कसलें वायट जाल्या उपरांत ओ कितें वायट घडल्या लागून तो मिटोवपाक तयार ना, तो जावन आसा ऑन भावार्थी. कित्याक तो आपले जेजू भाशेन भोगसूंक तयार ना, तो खरेंच देवाचें उतर आयकपाक तयार ना, आनी हें जें संबंद जो तुटला, कितें बरें जावंक ना म्हणून तो मिटोवपाक तो तयार ना. तेन्नाच की म्हणटा जेजू ताका एका टॅक्स कलेक्टरा भाशेन वा एका ऑन भावार्थी भाशेन ताका मानून घेवंक जाय. भाव भयणीनो, आमी कितें करता, कोणें आमकां कितें दुखयता जाल्यार, कितें वायट म्हणलें जाल्यार आमी त्या भाव कडेन वा त्या भयणी कडेन वचोन तांचे बरी उलोवन तें मिटोवपाचें काम करना. आमी सगल्यांक सांगता, हाका सांगता तें ताका सांगता, आनी आमी कितें करता, त्या मनशाचें नांव पिड्यार करता. आमी सज म्हणटा की आमी चूक करूंक ना म्हणून दुसऱ्यांनी चूक केल्या. चड करून घडटा की आमच्या चुकी लागून त्या दुसऱ्या भावान दुसऱ्या भयणीन कितें वायट केलां, पूण केन्ना आमी आमची चूक मानूंक तयार आहा, आमी सगल्यांकूच सांगता. आनी जेन्ना सगल्यांकूच सांगता, देवाच्या उतरा प्रमाणे तें आमी करूंक पावना. कित्याक आमी देवाचें उतर नको. आमी जें आमच्या मनान आहा, आमच्या काळजान आहा, आमचें तोंडां वेगळीं उक्तून करून दुसऱ्यांक सांगपाचें काम आमी पयलीं करता. आनी आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव, आमी म्हणटा आमी खरेंच जेजूचे पाटलादार, आमी जेजूचेर बावर दवरता. पूण खरेंच म्हणल्यार आमी जेन्ना एकामेकाच्या मोगान चलता, खरेंच आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक तयार आहा, आमची चूक मानून घेवपाक आमी तयार आहा, तेन्नाच की जेजूची कृपा, जेजूचो मोग, जेजूचो आदार आमकां फावो जाता. आनी तो संबंद जो तुटला तो परतून आमच्या फॅमिलीन, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या इग्रोज मातेन तो घडूंक पावता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाचेर नियाळ करता,
हे जे स्टेप आसा पयलो स्टेप म्हणजे कोणीय वायट केलें आमी तांचे बरी एका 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 भाशेन भासाभास करून तें मिटोवपाक, दुसरें आयकना जाल्यार दुसऱ्यांक घेवन एका गोहायकाक घेवन भितर वचून भासाभास करपाक आनी तेन्ना जायना जाल्यार तेन्नाच इग्रोज मातेक सांगून त्या मनशाक पयस धरपाचें काम हें आमी करूंक जाय. पूण आमी हें केल्या उपरांत आमी जाणो की खरेंच देव आमचे बरो आहा म्हणून आमी देवाचे पाटलादार म्हणून आमी खरेंच जें करपाचें आसलें देवाच्या उतरा प्रमाणे केलां म्हणून देव आमचो केन्नाच आमकां बोगसणेन आसतना रावना. आनी आयज ह्या उतरा प्रमाणे जें आमी ह्या शेवर्तमानाचेर नियाळ करता त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवपाक आनी जेजूचेर आनी आमच्या पेलाचो मोग करपाक आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक ह्या आयतारा दीस एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.